पाच ग्राउंड मध्ये सर कितें बाकीचे सगळे रावतले सगळे काय बिल्डींग जाता तितले या आमची बिल्डींग मोडटा जाल्यार तितूनच मरोनी पडोनी जाल्यार ताका पळय तूं अरे आमच्या कडेन तुवें आहा म्हणून तुवें समजाव न्हू सगळे काम कर नाल्यार थंय फुडें आमी कितले रेट आमी 4-5 कोणा ना काय पळय सर कितें करया होय सर सारख्या साहेब स्कूल एज्युकेशन चालू आता काय SDR show, you can message that you have to go to that memorandum. Why you didn't depend? So you have kind आम्ही लेटर जे दिल्ले पळय आमकां एक मिटींग चीफ मिनिस्टरान आमच्या तालुक्यान घेवन आमकां ह्या विशयाचेर वन्स फॉर एवर सोल्युशन जाय ही आमची मागणी आसलेली। चीफ मिनिस्टरान आमच्या स्थानीक आमदारांकां घेवपाचे आमचे सगळे पंचायती ZP म्युनिसिपालिटी सगळ्यांक घेवन बसपाचो तुम्ही येवपाचे थंय डेप्युटी कलेक्टर येवपाचो आणि वन्स फॉर एवर आमकां सोल्युशन जाय आसलेलें। पण तुमी आतां कितें सांगले की आपण ऑथॉरिटी न्हू तुमचें लेटर आपण कलेक्टराक सांगलें कितें मुख्यमंत्री आता मुख्यमंत्री दिल्ली जर गेला चीफ सेक्रेटरी घाट हांगासर चीफ सेक्रेटरी घाटलो तो ताका रिप्रेझेंट करता गव्हर्नमेंट GMRाक कंप्लीट एअरपोर्ट विकूंक ना GMRाक सगळो GMRाक सर्टन पर्संटेज दिल्या तो सगळे आमच्या फाटल्यान जाता ते जेणे करून हे कशे भशेन दाबून रावंक जाय। आमच्याच गांवांत जर आमी अशें खंय तरी दामून रावले न्हू आनी फाल्यां सकाळीं भायले येवन म्हणटले गोंयकारांक कांयच किंमत ना म्हणटले। सद्याक आमकां ऑल ओव्हर गोवान खंयच किंमत ना गोंयकारांक अशी खंयच गोंयकारांच्या हातीन तसो बिजनस उरोंक ना। सो आमी आतां जो मार्च करतले अशें आमी डेप्युटी कलेक्टर पयले वयतले फुडले जे आमचे आहा ते मातशे आमकां गायड करतलो आमचो एडवोकेट वरंग बाब काल CMान तुमचे 80चे 200 केल्ले बरोबर त्याचे परत त्यांनी आसा ते रेट त्यांनी केला हाचेर तुमचे कितें म्हणणें आहा? तेचेर फक्त तेणी फक्त ते बोर्ड लायलेलो आहा इन रिटर्न आमकां अशें कोणीच काय दिवंक ना अजून आमकां आपयलेले बऱ्या बऱ्या मनशांनी काल मेळपाक आपयलेले आमी इतले फावटी जेन्ना मिटींग तेंचे कडेन मागता कंडक्ट करपाक किंवा तेंचे कडेन मिटींगेक वयता पळय तेन्ना आमकां एकूय फावटी तेंची अपॉयंटमेंट मेळना आनी जशें तांकां कळ्ळें आमी स्ट्रायक किंवा व्हडलें कितें करपाचें आहा तेन्ना हें आमकां मेळोंक सोदता म्हणजे खंय तरी सरकाराक कळलें आहा हेंचेर इंजस्टीस जाल्लो आहा पण तेंचे ती तोंडा फुडें येवन हांगा आमी खंयच कोणाचे कडेन मेळपाक वयचे ना तांकां दिसता आमचें कितें बरें करपाचें आहा तेंच्यांनी आमच्या कडेन येवन हांगा लेखी बरोवन दिवपाचें हे तुमचे मागणी फुलफील जाले म्हणून तरच आमी खंय तरी शांत जातले नाजाल्यार फुडें कितें जातलें तें गव्हर्नमेंट आनी GMR हाका कारणीभूत आसतलो। तशें 40 वर्सां आमकां बरोवन दिया 15-20 वर्सां परत आहा तर दुसऱ्या वर्साक लायता ओके येस सगळ्या टॅक्सी व्यावसायिकांच्या वतीन म्हणटात तशें आयज श्रीदेवी भगवती मातेचो आशिर्वाद घेवन हांगासर जशें सांगलेलें की डेप्युटी कलेक्टर बीइंग द सब डिविजनल मॅजिस्ट्रेट त्यांनी गव्हर्नमेंटा कडेन इंटरवीन करून पेडणे तालुक्यान आनी संपूर्ण जो टॅक्सी वेवसायाचो जो विशय आसा तो विशय सुटाव करपाचो म्हणून आनी तेका लागून आमी तांकां रितसर निवेदनय बी दिल्लेलें आनी त्याच्या नंतर तेंच्यांनी मॅसेज कन्वे करपाक जाय आसलो जो मॅसेज कन्वे अजून पर्यंत जाल्लो ना। हे न्यूजांतल्यान बातमी येतात की 200 रुपीज हायक केल्लेले ते 80 हायक केले म्हणून पळय हे न्यूजांतल्यान मॅसेज येवन अशें सरकार चलना। सरकारान थ्रू लेखी स्वरुपान म्हणटात तशें टॅक्सी वेवसायिकां कडेन पत्र वेव्हार करप गरजेचो आसा। आयज फक्त म्हाका इतलें सांगचें दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक की तुमी गोंयचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हो गोंयचो मुख्यमंत्री आसा GMRाचो CEO सेशन हो गोंयचो मुख्यमंत्री ना हेचे मुख्यमंत्र्यान भान दवरपाक जाय। मुख्यमंत्र्यान आनी गोंयच्या सरकारान जो लीज डीड GMR कडेन सायन केल्लो आसा
तो लिस्ट डीड म्हणजे तांकां टेम्पररी रेंटल बेजिसाचेर दिल्लेले आसा, तांकां आयज हांगासर मालक केल्लेले ना. आनी जर आमचो मुख्यमंत्री सेशनाच्या GMRच्या CEO फुड्यान जर लोटांगण घालता जाल्यार तेणी आपले ते मुख्यमंत्री पदय काडपाचें आनी ताका दिवपाचें तूं चलय म्हणून. पळय आमचो हो पिसफूल एजिटेशन आसा, हांगासर कसलेच म्हणटा तशी अरेरावीपणां ना, शांतकायेन सगळे टॅक्सी भाव एकठांय आसात. मागणे जे कितें आसा, डिमांड जे कितें आसा गव्हर्मेंटा कडेन ते इन रिटर्न दिल्लेले आसा. परतून वर्बली सांगपाची गरज ना. आमची मागणी इतली आसलेली की मुख्यमंत्र्यान थ्रू डेप्युटी कलेक्टरान इंटरवीन करून आयज पेडणे तालुक्यान एक हाय पावर मिटींग कंडक्ट करप गरजेची आसलेली, ज्या मिटिंगेन स्थानीक आमदार म्हण, जिल्हा पंचायत सदस्य म्हण, ह्या पेडणे तालुक्यातले सरपंच म्हण, पंच सदस्य म्हण आनी सामाजीक कार्यकर्ते वावुरपी जांकां टॅक्सी कारा बद्दल आपुलकी आहा तांकां घेवन आयज मुख्यमंत्र्यान पेडण्यान बसप गरजेचें आसा. आयज हे टॅक्सी वेवसायीक फुडें कित्याक सरले तर आमकां हेका वन्स फॉर एवर सोल्युशन जाय. पेडणेकार कशे सफर जाल्या ते सगळ्यांनी पळयल्ले आसा. एक विशय आमकां उचकून काडपाचो ना. आमचो फक्त इतलोच मागणो आसा की टॅक्सी रिलेटेड जे कितें इश्यूज आसा तेंचो कावंटर तांकां परमनंट कावंटर मेळपाक जाय. जे प्रायसीस हायक करता पळय, जेन्ना तूं कितें तरी नोटिफिकेशन काडटा त्या वेळाचेर एक 100 रुपया थारायले. आयज जर 100 रुपया थारायले जाल्यार ते फुडल्या 3 वर्सांक 100 रुपया आसपाक जाय. ते मदींच 8 दिसांनी वाडोवंक जायना. ताका एक म्हणटा तशी कन्सिस्टन्सी आनी डिसिप्लीन जाय, जे मुख्यमंत्र्यान दाखोवप गरजेचें आसा. आमचें फक्त इतलेंच म्हणणें आसा की आमी लेटर गव्हर्मेंटाक कन्वे करपाक डेप्युटी कलेक्टराक दिल्लेले. डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान आमकां रिटर्न ऑन बिहाफ ऑफ गव्हर्मेंट लेटर येवपाक जाय आसलेले, ते अजून पर्यंत येयल्ले ना. ताका लागून आमी हे आतां फुडलो प्रश्न वचून बीइंग द इन्चार्ज ऑफ एंटायर तालुका जो सब डिव्हिजनल मॅजिस्ट्रेट आसा ताका आमी वचून विचारतले बाबा आमच्या पत्राचें कितें जालें काय. ह्याच जाता 20-22 वर्सां पयलीं ह्याच प्रांगणात आमी मोपा एअरपोर्ट जावचो ह्या समर्थनान आमी जमलेले एकवटलेले. पेडणे तालुक्यांतल्याच न्हय तर उत्तर गोंयांतले बहुसंख्य हांगासर लोक जमलेले आनी त्याच्या नंतर आज 200 वर्सांनी आज परत एकदा आमी आमचे टॅक्सी असोसिएशन आसा किंवा टॅक्सी भाव हे आसात हांकां लागून आज आमी हांगा एकवटतात. अमित सावंतान आपल्या उलोवपान कसो हो फुडें व्हरपाचो हें एज्युटेशन हे ताणें मांडलेलें आसा. ताणें तशें म्हटलां की वन्स एंड फॉर एवर एका सोल्युशन येवपाक जाय. म्हणजे खऱ्या अर्थान आमी पळोवपाक गेले जाल्यार अनेक वेळार आमी टॅक्सी असोसिएशन आसात किंवा टॅक्सी ओनर्स आसात तांकां लागून आमी एकवटलेले आसात. हांगर आसात किंवा मोपा एअरपोर्टाच्या आजूबाजूक आसात किंवा हायवेचेर आसात. वेगवेगळ्या वेळाचेर आमी हांगासर तात्पर आमी तांकां लागून उबे रावल्ले आसात. पण आज पळोवपाक गेले जाल्यार आमी एका मोठ्या संख्येन सबंद गोंयभरचे म्हाज्या म्हायती प्रमाणे सावथ गोंयांतसून सुद्दां काही टॅक्सीवाले येयल्ले आसात. हो एकवट जो आसा हो आमी असोच दवरपाक जाय. आमी कोणतेय परिस्थितीत डिवायड अँड रूल करपाक दिवपाक जायना. आमी ब्रिटीश पॉलिसी जी सरकारान वापरल्या ती करपाक दिवपाक जायना. मागीर फाल्यां सकाळीं जेन्ना डिवायड करता तेन्ना हें एज्युटेशन फेल वयता. हें खरें म्हणजे जाल्यार ज्या वेळाचेर पयलेच फावट जेन्ना आमी एज्युटेट केल्ले सरकाराक कर्फ्यू लावचो पडलेलो त्याच वेळाचेर खरें म्हणजे जाल्यार एका सोल्युशन येवपाक जाय आसलें. पण हांव मागता सगळे टॅक्सी भावां कडेन की कृपा करून आमच्या भितर कितेंय मतभेद आसात ते बाजूक दवरून आमी एका बॅनरा सकयल आज एका एका अमित सावंतान जसो उलो मारलो आनी सगळे एकत्र येयल्यात अशाच प्रकारे सगळे आमी एकत्र येवपाक जाय आनी आमी हो लढो फुडें व्हरपाक जाय. कालच्या असेंब्ली सेशनात सुद्दां पळयलें जाल्यार ज्या पक्षांचो नांव येता गोवा फॉरवर्ड तेंचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय यांनी सुद्दां टॅक्सीवाल्यांचो विशय उखलून धरला. आज ते देशा भायर आसात आनी त्यामुळे म्हाका संद मेळ्ळी दर वेळा प्रमाणे आयज हांगासर म्हाका 2 उतरां उलोवपाची. हांव मागता परत एकदा आनी म्हजी कळकळीची विनंती आसा सगळ्या टॅक्सी असोसिएशनवाल्यां कडेन सगळ्या टॅक्सीच्या धंद्यान जे आसा तेंचे कडेन की एका छत्रछाये सकयल एका बॅनरा सकयल आमी रावन हो लढो आमी पूर्णत्वा कडेन व्हरपाक जाय. म्हाका खात्री आसा की खंयचीच शक्ती डिवायड करूं शकची ना आनी आमच्यो ज्यो मागण्यो आसात जे अमित सावंतान म्हटलां वन्स एंड फॉर ऑल हो एका सोल्युशन येवपाक जाय ते जेन्ना आमी नाक दामतले तेन्ना तोंड उगडटले अशाच प्रकारे ते ओपन जावपाक जाय हें हांव सगळ्यां कडेन मागतां. मनोहर इंटरनॅशनलाचेर पळय 5 पॉयंट आहा जे लोकल्स बीन आहा पळय पेडण्याचे तांकां एक फ्री ऑफ कॉस्ट टुरिस्ट टॅक्सी कावंटर दिवपाचो वयर. सेकंड थिंग वयर जी पार्किंग आहा जशी आमच्या अमित सरान सांगल्या ती ताका एक खंय तरी कॅपिंग घालपाची काळाची गरज आहा आतां. कित्याक फाटल्या दिसांनी आमकां अशें दिसून येयल्लें पत्रकारांकूय खबर आहा आख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा की तेंच्यांनी मदींचे हे पयशे 200 रुपया केल्ले. परतून आमी थंय वयतकूच परतून कितें तरी बोवाळ जालो आनी ते परतून 80 हाडले परतून 1 म्हयन्यान 200 केले.
आतां परतून ते 200चे काडटले 5000 करतले, जावपा ना आमकां भरपाक. तेचेर खंय तरी कॅपिंगाची खरीच गरज आहा आनी ती कॅपिंग आहा पळय ती आमकां इन रिटर्न जाय आनी तेचेर प्रॉपर GMR कडेन एग्रीमेंट जाय. आयज हांव सांगूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयच्या लोकांक, GMR एक कंपनी गोंयान येयल्या, 60 वर्सांचो करार केल्लो आहा. अशे जर 20 कंपनी येयल्ले आहा न्हू गोंयान, जर येत जाल्यार गोंय सोंपलें. मातशें लक्षान दवरा. हांव मागता सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन, आमचे भयणी बायलां कडेन, आवयं कडेन, तुमी बऱ्या संख्येन भायर सरा, आमकां सपोर्ट करा. आयज ह्या प्रत्येक पेडण्याच्या गांवांत हो GMRचो जो प्रकल्प आहा, एअरपोर्ट आहा, तेचे जे सांडपाणी आहा ते गांवांत सोडलेले आहा. आयज दूरदशा पळया तुमी थंय वचून कशी जाल्ल्या ती, सगळे घाणी पडलेले आहा थंय. सो सगळ्या गांवांतल्या लोकांक हांव आव्हान करता, तुमी येया आमचे कडेन. हांव मागता आमचे पेडण्याचे आमदार माननीय श्री प्रवीण भाई आल्लेकर हांकां तुमी आमच्या वांगडा हांगासर येवपाचे. आमचे सरपंच आहा, जे आमचे नियरस्ट सरपंच आहा, पंच सदस्य आहा, तांकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता तुमी आमच्या बरोबर येवपाचे. हे आमचे जे 5 पॉयंट आहा ते आमी हेतून मेन्शन केल्ले आहा ह्या मेमोरंडमान, आनी हे मेमोरंडम आमी सगळ्यांक इश्यू केल्ले आहा. सो आमकां हेचेर जो पर्यंत आमकां स्ट्रीक म्हणटा ते डिसिजन जायना इन रिटर्न आनी तेचेर इम्प्लिमेंट जायना तो पर्यंत आमची ही चळवळ म्हणटा ती चालू उरतली. टॅक्सी भाव जे आसा ते आयचे आनी कालचे न्ही. म्हाका दिसता पयले सगळ्यांक पयलीं जेन्ना पर्यटक देंवता तेन्ना खरो म्हटल्यार टॅक्सीचो धंदो करणारो ओनर किंवा तो ड्रायव्हर पयलीं व्हरता आपले गोंय दाखोवपाक आनी गोंयाचें प्रदर्शन दाखयता. ही कितलीशींच वर्सां जालीं, केन्ना खंय रेप जातनासलें, केन्ना खंय कांय जायनासलें, कारण टॅक्सी भावांचेर आमचे पूर्ण विश्वास आसलो, कारण तो गोंयकार जावन आसा. आनी गोंयकार म्हटलें की तो एक खरोखरच प्रामाणीकपणे काम करतालो. आयज सरकारान कितें चलयलां, मुनकारांक काबार, सगळे धंदे फिशरीज काबार, सगळी जेटी विकली. आयज एक ट्युरिजमाचो जो धंदो जावन आसा तो टॅक्सीचो धंदो तो सुद्दां तुमी काबार करता काय कितें? हांव जेन्ना येतालो तेन्ना वाठारांनी पुलीस आसा, म्हणजे टॅक्सी धंदे करणाऱ्या खऱ्या ओनरांक किंवा ड्रायव्हरांक आयज सरकार भियाल्लो आसा. म्हणूनच म्हणटा जब जब सरकार डरती है पुलिस को बुलाती है, जब जब सरकार डरती है पुलिस को. आयज खरोखरच हांव हे टॅक्सी तेंचे सगळे धंदेवाल्यांचे हांव खरो आभारी आसा, कारण ताणें एकवट दाखयल्लो आसा. आनी हो एकवट टिकोवपा खातीरूच आमकां म्हणटा गोंयकार, आनी गोंयकार जेन्ना उठता तेन्ना सरकाराची कशी फुटता तें दाखोवपा खातीर आमी सगळे जाण एकठांय जावन आसा. हो प्रश्न फक्त पेडणेकाराचो न्ही, हो आमचो गोंयकारांचो. प्रत्येक गांवांतली भयण भाव उठोवंक जाय ह्या टॅक्सीवाल्यांक सपोर्ट करपा खातीर. खंयच्या पक्षाचे खंय आसूं, कितें आसूं भेदभाव, ते एक जावन आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन आयज टॅक्सीवाल्यांचो झेंडो म्हणटा तो वयर करपाक जाय. कारण तेजे पोट आहा, ते फाटल्यान भुरगीं आसा. अरे बाबा, एक टॅक्सी घेवपा खातीर ताका लोन काडचें पडटा, ते मोडतोड आसा. ही सगळी जर पळयता कोण करता ताका? आनी हो टॅक्सी ड्रायव्हर कितें व्हडलो हो न्ही, अडानी किंवा अंबानी न्ही, हो सादो मनीस जो शेतान काम करता. आदारान आनी आमचे शिमेरेच्या भुरग्यांच्या आदारान काल तेणी आमकां एक उलो मारलो आनी इतले भुरगे तेंचे भोंवले, इतले भुरग्यांचे तेंचे एफर्ट्स तांकां 48 आवर्स दिल्लो गव्हर्मेंटाक. 48 आवर्सान तेंचे कडेन 1 आवर पासून आमच्या टॅक्सीकारांक दिवपाक सांगून आयज आमचे फूल साऊथ गोवा, नॉर्थ गोवा, एक्स्ट्रीम साऊथ, एक्स्ट्रीम नॉर्थ, आयज सगळे आमी हिंगा जमा जाल्या हे आमच्या भुरग्या शिवेरेज भुरग्यांक सपोर्ट करपाक. कित्याक आयज हिंका 9 चाबी जाला, फाल्यां आमकां जाता. आनी आमकां सदांच जाल्लो आहा. लास्ट 5 इयर्स जाले, 6 इयर्स जाले आमी झगडटा टॅक्सीकारांक लागून. पूण आयज पासून आमकां गव्हर्मेंटान हुंयत करूंक ना. काल हे भुरगे इतले दीस रात भोंवतात, तेजे उपरांत गव्हर्मेंटाक खंय तरी कळलें तांकां चिमटो येतलो म्हूण रातचे 12 तेणी आउट केले की 200 रुपया ते 80 रुपीज करता म्हूण. आयज तुमकां एक ल्हानशी घडणी सांगता. आमी तर सावथाकसान एक मोपा पिकअपाक येता, आमी फकत 3000 चार्ज करता. 3000 1000 वयता गव्हर्मेंटाक, 1000 वयता पेट्रोलाक आमकां, 1000 200 रुपया 300 रुपया वयता मेंटेनन्स, 700 रुपया घेवन आमी घरा वयता. आनी एक तर आमी सावथाकसान नॉर्थाक येता मोपा एअरपोर्टाक जाल्यार आमकां कमी कमी 2 वरां वयता. आयज आमच्या गाडयेचे टायर काबार जाता. एक तेंपार आमकां गाडयेचे टायर 70,000 चलताले, आयज 35,000 आयज आमकां गाडयेचे टायर चेंज करूंक पडटा. वयल्यान ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणटा मोबीन गुदीन आमी GST पे करना म्हूण. आमच्या गाडयांचेर, आमच्या टायरांचेर, कंपनी सर्विसिंगाक, ईच एंड एवरी पॉयंटाक आमकां GST घेता. जाल्यार आमी हुंयच्यान गव्हर्मेंटाक लॉस करता तें आमकां सांगचें. तेच बरी. आनी बारीकशें एक सांगता तुमकां हांव, आयज गव्हर्मेंट खंय तरी भिल्लो आहा आनी आमी जे कोत्ता न्हू ते आमी मोरसोर कोत्तले. आतां आमी फूल साऊथ एंटायर गोवा विथ द सपोर्ट ऑफ नॉर्थ एंड साऊथ आयज आमी सगळे एक जाल्या आनी आमचे जे फुलफील जे डिमांड्स आसा ते कंप्लीट जाल्या बगर आमी हाटी सरचे ना. मेमोरंडम दिल्लो एक 2-3 दीस पयलीं, तातूंत आमी 5 पॉयंट प्रोग्राम घेवन फुडें सरलेले.
अशें ना की आमी तेतून 10, 15, 20 मागणे आमचे दवरलेले. आमचे तेतून 5 पॉयंट आहा आनी ते सगळ्या हिता खातीर आहा, टॅक्सीकारांच्या बेनिफिटा खातीर आहा 5 पॉयंट. आमची गव्हर्मेंटा कडेन 48 तास आमी मागलेले, ते आयज आतां खंय तरी 48 तास कंप्लीट जाले. आमकां इन रिटर्न कांयच अजून मेळोंक ना. सो आमचे चड व्हडलेशे डिमांड ना. आमचे जे 5 पॉयंट आहा पळय ते आमकां लेखी स्वरुपान गव्हर्मेंटान दिवपाचे, आनी जेन्ना लेखी स्वरुपान बाबा हे तुमचे आपूण कंप्लीट करता, फुलफील करता म्हूण लेखी स्वरुपान दिवन आमचे सोमते जेन्ना आमच्या हातीन दिता तेन्ना ते थंय इम्प्लिमेंट जाल्लेले आसपा जाय. हो इतलोच आमचो डिमांड आहा. आनी हे जो पर्यंत आमचे 5 पॉयंट कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी हांगासरल्यान हालचे ना. आमचे कितें आहा ती कारवाई आनी चळवळ ही चालूच उरतली. ए